ब्रेस्तारा दनपारा सुमार 2 वरांचेर बामणवाड्याच्या नानोडा हांगा उमेश कांदोळकराच्या घरात उजो लागलो। सुदैवान त्या वेळार कोणाकूच कांयच जालें ना, पूण उमेश कांदोळकराच्या घराचो सुमार अर्दो भाग जळोन गोबर जालो। 10 लाख रुपयाचें लुकसाण जालें असो अदमास आसा। उज्याक लागून सुमार 2.5 ते 3 लाख रुपया मोलाची रोख रक्कम, 2 सोफा, 1 रेफ्रिजरेटर, 1 आलमारी आणि हेर घरगुती वस्तू आणि घरात लग्नाची तयारी चालू आशिल्ल्यान लग्ना खातीर विकते घेतिल्ले कपडे, भांगराचे दागिने आणि रोख पैसे उज्यात पुरायपणान नश्ट जाले। उजो पालोवपी दळ त्या जाग्यार पावलो आणि उजो नियंत्रण हाडटा म्हणसर अर्धे घर पयलींच जळून गेल्ले। प्राथमीक म्हायती प्रमाण शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागला असो दुबाव आसा आणि फुडली चौकशी सुरू केल्या। हांव सगळं 8:30 भायर सरलो हांगासून ते कंप्लीट दार बंद करून 8:30 भायर सरलो। तेजे पयलीं मिसेस आमची 7:30 चेडो वांगडा गेली ते हॉस्पिटलान, ते कोण आमचे रिलेटिव्ह बरे आसले म्हणून पळोवपाक। आनी तेजे उपरांत मागीर म्हाका कितें 2 फोन येयलो कोणाक 2 तेजे उपरांत म्हाका तेजो हांव सोडलो हांगा येता सगळें जळोन खावप। घरांत आतां कितें सामान आसलें? घरांत सामान म्हणजे 2 हे आसले सोफा सेट, 1 दिवान पयला ते आतां पुलिसान पयला, एक फ्रीज डबल डोर आणि कॅश बी कितें आहले? कॅश म्हणजे कितें जालें कॅश सांगपा म्हणजे 2.5 लाख रुपया कॅश आसले, 5 बंडल आसले। ते महिला म्हणले आमी पयशे हाडलेले लग्नाचे एका वस्तू करून, वस्तू करून दिल्ले ते म्हणजे फाल्यां व्हरून दितले म्हणजे आज हाडून दवरलेले। अगतीक कितें जालें ते आमचे सैरा शिगा म्हणून ते उठून गेले, आपण मागीर सांजचे भरया जाल्यार फाल्यां भरया म्हणून ते अशें करून ते पयशे येतले आनी हांव डेली हाडून ते पयशे दिता मागीर धंद्याचे। कितके आसूं 2000 कितें दिसता कितके म्हाज्या हिशोब पयल्यान मेल्ले 66 म्हणजे 66 आसले 66 न्ही कितके लुकसाण जालें अंदाज लॉस कितलो? पण अंदाज आहे 5 लाखा परत चड तशें पळोवंक हे जाता 2.5 लाख 2.5 आनी ते 66 म्हणटा 60 म्हणटा वगैरे 66 परत हे सगळे धरून पयशे आसले तशा ते मागीर ते 10 लाख जाता सगळे टोटल। पण तुमचे डावट बी आहा कितें? डावट बी आसा? डावट तो कोणाक काय सांगूंक शकता, फाटल्यान दार बंद करून आसा ते ओपन आसलें म्हाका इतको डावट तुमी सगळें घर बंद करून गेले? बंद करून हांव शुअर बंद सगळे चावी लॉक म्हाजे कडेन घेवन गेला वयतलो सगळें। आतां सगळें हांगा सोदता चावी म्हाजे बॉल्सून आसली लास्ट म्हाका मेळ्ळी ते इतके म्हणजे समजा तुमी कितें देवाचे दिवस हांव पेटेलो पालून गेलो। आमी सजेच कोण भायर वयता थंय करता सगळी कितले जुने घर आसतलें? आसतले तरी सुद्दां 60 वर्सां आसली। आमदार डॉक्टर शेट्टी हांणी कांदोळकर कुटुंबाक मुख्यमंत्री मदत निधींतल्यान लुकसाण भरपाय मेळटली आणि आमदाराच्या निधींतल्यान अतिरिक्त मदत मेळटली अशें आश्वासन तांणी दिलें। तशेंच NGO मुखार येवन कांदोळकर कुटुंबाक मदत करची अशें आव्हानूय तांणी केलां। खरेंच घर खूब जळलेलें आसा, म्हणजे हॉल तर सगळो गेलो, फुडलें मातशें आसा, फाटल्यान सगळें गेल्लें आसा। कसो लायला तो आमकां म्हणजे कारण कळना, हाका आमचे डिपार्टमेंट हॅज टू इन्वेस्टिगेट। आमचो PI म्हणटा तेणी फॉरेन्सीक टिमीकय आपयला, तांकां मातसो संशय आसा की फाटले जी कडी आसा न्हू ती ओपन आसली ती। सद्याच्या पुलिसेक इतलेंच हांव सांगूंक शकता की तांकां आमी जाता तितले बेगीन रिहॅबिलेट करचें। ते आतां आयचे दीस तांचे ते नियरस्ट सोयरे आसा आमचो चंदन म्हणटा तो मुळगोचो, तांगेर ते रावतले। पण आमी तांकां एश्युअर केला की CM रिलीफ फंडांतल्यान हांव तांकां हेल्प करतलो। आमदार म्हणून हांव तांकां आज दिता, ते आतांच दितलो हांव अर्द्या वरान। प्लस मामलेदारूय येता ऑन स्पॉट इन्स्पेक्शन करून जी सगळी डॅमेज त्यांच्या घरान पयशे आसले अरावंड 2.5 लाख सुमार, प्लस लग्न एक तेंच्या आतां आसा तेंच्या सोयऱ्याचे ते कपडे आसले, प्लस त्याच्या धंद्याचे उमेश म्हणटा तेजो धंदो दुकान आसा ते आसले पयशे। सो हे सगळें तेचें खरेंच जळलेलें आसा। म्हणजे घर अशें कंडिशनान आसा की रावपाच्या कंडिशनान ना, जाता तितले बेगीन ते घर बांदून तेन्नाच ती रावूंक शकता। केन्ना केन्ना कशें आसा उजो मातसो लागलो, हो खरोच उजो खूब लागलेलो आसा। जुनें घर ते कौलारू घर आशिल्लें, सो कदाचित ते हे बी वाशे बी आसत ते सुके आसल्यामुळे ते भरभरीत जळले। एकदम वायट घटना जाल्या, एकदम दुर्घटना जाल्ली आसा, अशी जावची न्हू। पण आमी इतलेंच करूं शकता की कशें बेगीन रिहॅबिलेट करचें, तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व कशें करचे। दुख्ख ते तेंचें सगळें आयलां। म्हजी रिक्वेस्ट बाकीचे NGO काय आसा, रोटरी बी असल्यांक आसा की तांच्यांनी फुडार सरून, आमदार म्हणून हांव आसतलोच, ते आमी तांकां जाता तितले बेगीन ते घर बांदून तांकां घर आमी करून दिवपाचें आसा। हांव हाच्या कडेन रोटरी कडेन उलयलां आनी तांच्यांनी इन टर्म म्हणजे पळोवच्या पयलीं म्हटल्यार आमी करुया, कित्याक अशेंच आमचें घर आमच्या झडपीचे एरियेन पयलीं एकदां जळलेलें ते कलंगूटकर म्हणून, आनी आमी तशेंच बांदलेलें। हांवें मदत केली, रोटरीन केल्ली आनी आमी तांकां हेल्प केल्लो आसा।
जेन्ना आमी हांगा आमकां कळ्ळें पळय फोनार कळ्ळें कोणी सांगलें अशें जालें म्हणून पयलीं म्हणजे फायर ब्रिगेड मातशी लेट येयली आणि जेन्ना आमी येयले तेन्ना वयले सगळें ऑलमोस्ट जळयलें जेन्ना आग वयल्यान सगळी भायर येयली दिसताली आनी मागीर आमी दार बी ओपन करून मागीर फायर ब्रिगेड भितर वचून कितें आसलें थोडें फार कितें तें काडलें पण ऑलमोस्ट वायट घटना घडली की तेंचे म्हणजे ऑलमोस्ट सगळें काबार जालां सगळें जळोन खाक जालां तेंचे पयशे हे जाले आनी खंय तरी तेंच्या घरानूय लग्न आसलें खूबच घटना जाली की इतले अशें कशें घडलें हें आतां कळना कित्याक दार फाटलें दार तेंच्यांनी बंद करून गेलें पण आतां तेन्ना आमी पळयलें ओपन करून भितर गेले तेन्ना दार ओपन आसलें फाटलें दार आनीक सांगू आनी शॉर्ट सर्कीट म्हाका दिसना शॉर्ट सर्कीट जाल्ली अशी आतां कितें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय प्रॉपर हें आमी सीएमाक विनंती करता की तेंचे बेगींतल्या बेगीन जे फूल घर आहा पळय इतले परत इतलें घर बांदपाक ते इजी ना तेन्ना सीएमा कडेन मागता आमी की हेचें बेगींतल्या बेगीन तेंचें घर पूर्णपणे घर हें आहा तें सीएम रिलीफ फंडान फूल घर बांदून दिवपाचें आनी तेंची जी कितें लुकसाण जालें ती लुकसाण भरपाई सरकारान दिवपाची तेंचे घरान लग्न आसलें तेची तयारी तेंच्यांनी केल्ली सामान हाडलेलें तें सगळें खाक जाल्लें आहा तेन्ना हांव सरकाराक विनंती करता तेंचें पूर्णपणे जें कितें लॉस जाला तें पूर्णपणे भरपाई सरकारान करून दिवपाची अत्यंत